जे 8 तारखेर जो ॲक्सिडंट जालो आमचे उपासनगर कुयनी हॉटेला कडेन हे आयज जो ॲक्सिडंट जावन आयज 2 मनीस भायर पडले आनी तितूंतले 4 मनीस इज सिरियसली इंजर्ड आनी तितूंतले आमचे हिंगाचे सांकवाळचे बायल लक्ष्मी म्हणून तेजे बावड्याचे हात आयज डॅमेज जाला तेका धाकटी भुरगीं आसा आयज ह्या बायलेक नाल्यार जे पॅसेंजराक आयज तांकांय मरण येयल्ले हो सरकार कोण जबाबदार आसपाचो आतां आमकां कळलेलें आसा की मोहम्मद अली ही बस जी एक पोन्नी बस आनी तितून मेंटेनन्स जायनासलें आमी आयकूंक येयलां की इवन तिका फाटली ग्लास ते बसीचो तो नाशिल्लो म्हणल्यार ह्या बसीक जे पळय एसिस्टंट डायरेक्टर पळय जे इन्स्पेक्शन करता ती कशी केली एका फिटनेस सर्टिफिकेट कशी मेळ्ळी म्हाका दिसता ताबडतोब सरकारान हे एसिस्टंट डायरेक्टराक सस्पेंड करचो कित्याक हेका लागून ही बस जी पळय सारकी मेंटेन नाशिल्ली ती आयज बस कोत्ती जाली दुसरें जो कॉन्ट्रॅक्टर जो काम करता MBR तो कॉन्ट्रॅक्टर आपूण जाय तेन्ना रस्तो फोडटा जाय तेन्ना काम स्टार्ट करता देर हॅज टू बी अ बेसिक प्रोटेक्शन और परमिशन टू ब्रेक और टू स्टार्ट वर्क आयज ते जाय तेन्ना करता फोडटा आनी तुका फोडून ते रस्तो परत करना म्हणून लोकांनी तेजे वयल्यान वचपाचें फोडपाचें सो ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान एक सिस्टम आसपा जाय जेन्ना आमी रस्तो फोडटा तो सारको करपाचो काम ह्या कॉन्ट्रॅक्टर आसता नाल्यार तेणे मनीस करपाक जाय बाबा ट्रॅफिक मॅनेजमेंट सारकें करपाक हे जाय तशें मोडप जाय तशें खंय ओडप सामान कोणाच्या तकलेचेर पडप आनी तो मरप हे चुकीचें आसा सो आमी सरकाराकूय मागता गोंयचे CMाक जे लोक भायर पडलेले आसा हे 2 जाणांक CM रिलीफ फंडान ताका कितें तरी कंपेन्सेशन दिवचें म्हणून आनी तशेंच जे पळय सिरियस इंजर्ड आहा तांकांय कितें कंपेन्सेशन दिवचें म्हणून आनी आमी कदंबा चेअरपर्सनाक विनंती करता कित्याक जो हो टायमींग पळय आसा हो 5:45 सकाळीं स्टार्ट जाता वास्कोच्यान आनी वाया बिर्ला टू सिप्ला ही बस वयता आतां हो पीक टायम सकाळचो आनी रातचो दनपारचो आतां ही बस अरावंड 4:30 पॅक आशिल्ली पूण ही पीक टायमाचेर आमी मागता की कदंबान आमकां ह्या रुटीन एटलिस्ट 2 या 3 बस सकाळचे आनी सांजचे दिवचे आनी तशेंच करून जे वास्कोच्यान बिर्ला माडगांव आनी वायस वर्सा आनी तशेंच पणजे बिर्ला वास्को अशें करून आमकां कदंबा बस दिवची कित्याक आमी आयकलेलें आसा लोकांचें की बायलांक स्पेशली भरपूर त्रास जाता कित्याक ते ओवरलोड करता पॅसेंजरांक दुखलून भरून वता ओवर कॅपेसिटी वता आयज तो ड्रायव्हर पिवन चलयतालो म्हळ्यार RTO पळय आसा RTO फकत बारीक लोकांकूच फायन करपाक हे बस कित्याक बस तुजी फिटनेस तुमी पास करता घोडेक तुमी सायड किकबॅक घेता आनी मागीर त्या बसीक तुमी कांय करना सो आमी सरकाराक मागता हेजेर कारवाय जावपाक जाय जो एसिस्टंट डायरेक्टर तेजेर एक्शन जावपाक जाय आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर जो शॉडी वर्क करता इलिगल वर्क करता तेणें सारकें प्रोसिजर फॉलो करून हे जे काम चलता MBRचे हे लोकांचे पॅसेंजराचे ट्रॅफिकाचे प्रॉपर मॅनेजमेंट करून हे काम करचें म्हणून हांव सरकाराक विनंती करता आमकां बसीचो हांगा खूब प्रॉब्लेम आसा वास्कोच्यान टायटान वयता ती बस शिपला वयता ती रावंड मारून परतून येता म्हणल्यार इतली गर्दी बस आसता आनी मेन म्हणल्यार बायलांक कोण रिस्पेक्ट दिना आनी बायल आनी दादले हेंच्या मदीं सामके भरोन 3 लायन्यो 4 लायन्यो घालतात बसीचे आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता सकाळीं आनी सांजचे येवपाच्या टायमार आनी ड्रायव्हर आसा कंडक्टर आसा ती बस अशी चलयता की एअरपोर्टाचो रोड आसा खंय ना पॅसेंजराक कितें प्रॉब्लेम आसा कांय ना तांकां फक्त तेंचे पयशांचे आनी तेंगे टायमिंगचे पडलेले आसा फाटीं फुडें करून लोकांक त्रासान घालता आनी आमकां हेका लागून आमकां कदंबा बस जाय सकाळचे टायम आनी सांजच्या टायमार मेन म्हणल्यार सॉंग फर्स्ट शिफ्ट वचपाक आनी सांजचे आमी 3:00 येता आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता बसीन वचपाक येवपाक आनी केन्ना आमी अशें करून केन्ना वयता 5 मिनट टायमींग लागून पंचिंगा लागून आमकां प्रॉब्लेम जाता आमकां त्रास जाता आमकां मुद्दाम ते बसीन वयचें पडटा वयता म्हणून आमकां ती दुखलून सामकें घालतात बसीन आनी भाजी भरले कशें हाडटा आनी नेक्स्ट म्हळ्यार एका बसी फाटल्यान दुसरो बस नासता ताका टायमींग आसता ऑटो ऑर
आसता. मग आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता बसीक लागून. आमकां बस जाय, आमकां येवपाक वचपाक आमकां खूब त्रास जावपाक लागला. आनी हेका लागून पयर इतली व्हडले एक्सिडंट जाला आनी 2 जाण एक्सपायर जाला आनी खुबशीं लोक सिरियस आसा. थोडे लोक हॉस्पिटलां वचना, भिवून घरान येवन न्हिदलेले आसा. ना म्हणल्यार एक 4-5 जाण तरी आसा की घरा कडेन सिरियस आसा, ती भायर येवंक ना भिवून. अजून ती भिरांतान तशीच आसा. पण ते दीस हांव कामाक गेल्लो, नाजाल्यार हांव देखून त्याच बसीन वचपाचें. हांव ते बसीन ना म्हणून आयज हांगा उतरां हांव उलयतां की आमकां बसीचो त्रास आसा.